आमी लास्ट टायम नॅशनल हायवेक बरयल्लें की हांगा थोडे प्रॉब्लेम्स आशिल्ले म्हणजे हांगा दोंगर म्हणजे कोसळपाक जायना म्हणटा रॉक स्टॅबिलायझेशन करपाक जशें आमी हांगा केलां वाड्या बी केलां म्हणजे कोसळचें न्ही म्हणून आनी हांगा वयर तुमी पळयल्यार घरां खूब आसा कोसळ्ळें जाल्यार कितें ट्रॅजेडी जावंक शकता ती जावचे पयलींच आमी प्रिकॉशन घेता सो आमी नॅशनल हायवेक आज आपयले तांचे स्पेशलिस्टूय आयल्या आनी ते सगळे पळयतात की हे करता करता बरें कशें पसून दिसता आज तुमी पळयलें की सगळीं झाडां बी जावन थंय दिसताय बुरशें तेवटेच्यान उदक सोडिल्लें आसा सो रॉक कितें जाता मोव जाता ते मागीर कोसळटा ते फुडें काय हें जावचें न्ही हाच्या खातीर आजूच आमी तांकां घेवन आमी भोंवतात तांकां दाखयतात एक इस्टिमेट करपाक लायला तातूंत भितर रॉक स्टेबिलायज म्हणजे पयलीं म्हणटा ते हे स्टेबिलायज जातलो आनी ताचे वयर मागीर कशें ब्युटिफाय करून लोकांक येता वता तांकां दिसतलें कशें बरें आमी एकदां पळयता की घाण आसले की लोक ते आनी घाण करता सो एकूचदां तें बरें निवळ केलें जाल्यार म्हाका दिसता दिसतलें बरें आनी अपघात जावचे पयलींच प्रिकॉशन घेतिल्लें बरें आमी सदांच म्हणटा की प्रिकॉशन इज बेटर दॅन क्युअर म्हणटा तशें सो आज प्रिकॉशन घेवपाक आमी पयलींच स्टार्ट केलां आनी हें करता आसतना फुडें थोडे सर्वीस रोड्सूय आमकां जाय आशिल्ले जेन्ना हायवे जाल्ली तेन्ना थोडे सर्वीस रोड जावं नाशिल्ले सो ते खंयच्या डिविजनाक पडटा वर्क्स डिविजन काय हायवेक पडटा ते सगळे एकदां हे घेवन म्हणजे ह्या स्ट्रेचा भितर एक सौंदर्यकरणूय बी आनी एट द सेम टायम लोकांची काळजी आसा आमकां म्हणून ते लोकांकूय सेफगार्ड करपा खातीर आज आमी हें इन्स्पेक्शन घेतलां रोखडेंच ताजो इस्टिमेट जातलो आनी म्हाका दिसता कितें तरी बरें आमी करपाचो हांगा प्रयत्न आसा कित्याक आमचो ऑनरेबल युनियन मिनिस्टर तुमी जाणा इतलो इनोवेटीव आयडियाज तांचे कडेन आसा आमी पळयतात की तांचो बेनिफीट आमकां घेवचो आमी वास्कोकारांनी घेवचो आनी ते कशें टॅक्नॉलॉजी वापरून आज टॅक्नॉलॉजी खूब पडला म्हणजे कन्सल्टंट तांणी आमकां 2-3 गोश्टी खूब बऱ्यो सांगल्यो सो टॅक्नॉलॉजी वापरून कशें आमी सुंदर करून लोकांकूय बरें करपाक शकता एट द सेम टायम वयर स्पेसूय कसो उरूंक शकता हें पळयतलें